आम्ही गोंयकार रायटाक मोत्तले पूण रायटाक बेश्टे फालतू एका न्हू कळ्ळें न्हू अशें कोणें चिंतूंक जायना मनान घेवपाक जायना की काल लाठी चार्ज जालो आनी आमचे लोक भियोन घरा रावले आयज तर भियेल्ले लोकांच्या वालोर कित्याक ते लाठी जावं तो कितेंय जावं ते भिवपाचे नासले आनी ताका लागून तेंच्यांनी हांगासर एटेंडन्स दाखयल्ले आसा हम किसी से कम नहीं म्हणून आमी कोणाक भियेना म्हणून दाखयल्ले आसा ह्या लोकांनी काल जो एक तुमचो स्टेटमेंट आसलो की जाता इतल्या बेगीन ताका अरेस्ट करून हाडचो म्हणून शुअर तेजे उपरांत पुलिसांनी पयला आमी की एक पयलो जो नोटीस आसा ते भायर काडले 4 तेजे उपरांत ते नोटीस पावले पूण तेजे उपरांत तेजेर काय हालचाल नासली सेकंड नोटीस काडले 5 मेरेन अरेस्ट करा आता ऑलमोस्ट 5 जावन जाली 6 जाली तुमची मागणी आता मेरेन कितें आहा सांगपाचें म्हटल्यार जेन्ना काल आमच्या अंजुनच्या भुरग्यांनी थंयसर लीड घेवन काल थंयसर गॅदरिंग केलें मोर्चा काडलो बरो पीसफूल हांव त्या भुरग्यांक एप्रिशिएट करता कांयच प्रॉब्लम नासतना अंजुनच्या भुरग्यांनी बरो थंयसर हें केलें आनी आमी ताका सपोर्ट दिलो तेज्या उपरांत थोडे म्हणूंक लागले पुलीस घेवन बेश्टे दवरले आसतले पूण हांव 2 एडवोकेटांक घेवन बिचोले गेलो पुलीस स्टेशनार कन्फर्म करपाक आमचे जे पळय आमच्या भुरग्यांनी लोकांनी पळय दिल्ले मेमोरंडम थंय पुलिशे थंय पावला ना तो पूण थंयसर आमी पळयलें की आमचो थंय ऑलरेडी पावलो कित्याक साहेबान सांगलेलें की आपण पळय आतांच्या आतां 5 मिनटां भितर धाडटा म्हणून त्या प्रमाणे तेणें धाडलेलो पूण दुसऱ्यांक कन्फर्म जावंक जाय आसलें हांव जाणासलो पावले थंय म्हणून आमी थंय पळयले आख्खे गोंयचे जी कंप्लेन आसा ती थंयसर खंय बिचोले पुलीस स्टेशनाचेर FIR बिचोले रजिस्टर जाला 4 तारखेर 9:15 हे पळय म्हाजे कडेन ऑर्डर आसा हांव ती ऑर्डर त्या दिसा वचोन घेवन येयला रातचो 11 ऑर्डर हाडले रातचे 11 गेलो हांव पुलीस स्टेशनाचेर आनी घेवन येयला हांव कळ्ळें न्हू FIR म्हणटा तो एकेच कडेन रजिस्टर जाता 1000 कडेन न्हू कंप्लेन तूं खंयच्याय पुलीस स्टेशनार दी ती सगळी ती कंप्लेन त्या जाग्यार पळय FIR रजिस्टर जाला थंय धाडप आनी ते सगळे ग्रुप हे करून थंयसर हे करता सो अरेस्ट करून हाडीत जाल्यार ताका बिचोले पुलिसांत हाडचो पडटलो शुअरूच आतां समज तो सरेंडर जालो तर आमच्या अंजुना पुलीस स्टेशनार ताका हांगर दवरचें ना ताका त्या पुलीस स्टेशनार ट्रान्सफर करचो पडटलो हो कायदो आसा सो हो प्रोटेस्ट आयज तुमचो आतां कंटिन्यू उरतलो शुअरूच जो मेरेन तो अरेस्ट जायना कित्याक आमच्या लोकांक तेणें आतां भितर फुडें उलोवया बाबा आमचे लोक सगळे येयलेले आसा तुका आमच्या हितून एक एकटो उलयतले सांगता हांवूय तुमकां सांगतलो मातशें तेजेर एक शेवटचो प्रश्न जो प्रोटेस्ट काल जालो इतलो बोवाळ जालो ह्या हितून आमी पळयलो की आमचे गोंयचे जे लोकल आसा पळय लोकल पब्लीक तांकां हेचेर मारहाण जाल्ली आसा कितें आसा बाबा न्हू हे मोर्चा म्हणटा पळय ते म्हाज्या लायफान कोंकणीच्या टायमार आय वॉज द फर्स्ट पर्सन टू स्टार्ट इन बार्देस थोडे आमचे जाणटे तांकां खबर आसतली तेन्ना आमकां खूब त्रास जाल्या आनी असले जेन्ना पळय अशें हें आसता कित्याक आमकां उलोवन ताका कित्याक प्रॉब्लम आहा आमकां जे आमी न्याय play very cunningly, the media plays very smartly. पुढे घेऊया बाबा यासाठी येतात come decide we need to show who we are come बाबा यासाठी थंय आयका उलयतले आमचे come you all can pause for 2 minutes it's very possible come if you all can make saying that is in postpone you all can say it can stop for 2 minutes begin यात यासाठी मातशे no you can complain about your media right to twist very easily मागीर घे Baba, you can say it can be postponed. It's come on your side. Please, मातशे या the same way you all are spreading fake news. We can say the same thing. So don't tell us what we have to speak. You all are going around saying it's been postponed. These are not people who've been postponed. Take a look around. Come this side, please. Please. Stop controlling what we need to do. या सगळे या ते साइडी या बाबा या मातशे पण सायडी मारपाचे उरले ते मारा न्ही रावू नाका थिंगा रोकडे हिंगा या Now what do you speak from this side? आता मारतो. We'll start बाबा बाबा याद रख Baba Poili, thank you for everyone. Many people have come. No, we all crowd. You all from the side. I'm talking to the crowd. First thing first, thank you so much for taking time to come here. Although there was a fake news spread that it was postponed, we don't know who's done it.
It was put up online, it was put up by media. I'm not naming the media, I don't want to defame them. You all know which media it is. But the fact that you have come here this evening in numbers still showing support, thank you so much. Now first thing first, it was already started without your presence, you all were already spread around. I want to give you all an opportunity to hear again what Mr. Francis has to say. He's the one who has brought all of us here together. So please don't sit. It's a protest, it's not for you to sit down. Come a little closer, hear what he has to say, raise your voice, raise your opinions, and don't sit quiet. The time to shut up is over. This is where you have to wake up. A lot of young parents are here. I'm a father of 4, I'm here for the future of my children. Me too. If one man is come, he's a dog. Kutronure. DOG, divider of Goa. That's simple. I don't want to go down to his level and call him a kutro. He's a dog, divider of Goa. Very simple. I am here to stand for my family, the future of my family, and everyone around here. If someone does not want to talk, it's people like us that need to come forward. Many parents are here. Many people are here who are going to get married, start a future. Call a future, right? One man has divided the entire state. One man. Yes. And how long do you shut up? Exactly. Pramod Sawant 1 year ago, 1 year exactly in September said he will not tolerate such things. He will take action. And exactly this month, we shouldn't do that. We shouldn't fall to their level. It is so simple. So right now, what was the slogan? Arrest kara, arrest kara. मेसेजी धाडल्या की आयज हे आमचो पळय प्रोटेस्ट आसा तो पोस्टपोन म्हणून वचचे ना म्हणून. इट इज व्हेरी बॅड. आमच्या सातोतोनीक उलो करता हांव. आनी जे पळय कोणे केला ताका दाखय. ही जेणे फोट मारल्या ती ताका दाखय. भावानो मोयनानो खबर आसा तुमकां आयज हांगासर आमी एकठांय जावपाचें कारण कितें? जो म्हातारो वेलिंगकर कित्याक म्हातारो म्हणटा ताका हांव? हो 75 वर्सांचो जाणटो. हांव ताका बरो वळखता. एटलिस्ट 3 फाटी म्हाज्या बरोबर तो फंक्शनाक एटेंड आसा. हांव ताका हरेच रिस्पेक्ट दितालो. पूण जेन्ना हो आमच्या धर्माचेर आड उलयता, आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर नाका जाल्ली उतरां उलयता, केन्ना एका सर म्हणपाक जायना आनी बरोय मनीस म्हणपाक जायना. जाल्यार एका म्हाका तुमी सांगात एका अधिकार कोणे दिला? दुसरे हो अशें उलोवपाक आमचे डीएनए कोर म्हणटा तो. अरे बाबा तुझे पहिले डीएनए कोर मरे आनी आमकां सांग मरे तुजी कितें आसता. जाणटे जेन्ना जाणटे आसता जाता तेन्ना तोकली मातशी हालता. जोरी तर ताका तो बरे डॉक्टराचेर व्हरोंक जाय. म्हाका फोन कर, हांव वता, म्हाजे पयशे मोडटा. जा बरो जा. आनी तेन्नाच मागीर उतरां उलय. नाका जाल्ले हे गोंयांत घुसपट घालपाचे प्रयत्न करूं नाका. हो प्रयत्न करता पूण तो केन्ना सक्सेस जावचो ना. कित्याक आमी गोंयकार हिंदू जावं कॅथलीक जावं मुस्लीम सगळे एकवटान आसा काय ना? ह्या फुडें आसतले. जाल्यार असले कितले तरी भोकले कितेंय तरी उलयले पिशा भाशेन हे काय आमची गोंयची जनता आनी जे भायले आमचे जे पोटाक लागून भायल्या गांवांनी पोट भरतात, काम करतात, ते पासून कोण आयकपाक तयार ना. जाल्यार हांव ताका आनी एक चॅलेंज दिता. अरे जरी तर तूं एक लिडर समजताय, अरे लिपोन कित्याक रावला? भायर सर आता पुलिसाक वच आनी सरेंडर जा. ताकाच म्हणटा खरो लिडर. तेज्या जाग्यार तो हांव आसलो, हांव वचून सरेंडर जातलो. हांव सांगतालो वय हांव उलयला आनी हेच हांव उलयता फुडें म्हणून. तशें तेणें करपाक. आतां कोंबयेच्या घुडान लिपला तो. तेणें भायर सरोंक ना. हांव मागता कोंब्यांनी ताका चांचायल्या पुरो भितर घुडान. हा ओके तुका सारकी खबर आहा. वॉक जर खबर. व्हेरी गुड. जाल्यार असले मनीस आतां आमचो होम मिनिस्टर कोण तो सांगात. व्हेरी गुड. डॉक्टर प्रमोद सावंत. अरे डॉक्टर म्हणून का असू उडया ह्या जाग्यार पोस्टर आसता वी हॅव टू गिव्ह. मागीर आमी कितें उलयतात दॅट इज द सेकंडरी. जाल्यार होम मिनिस्टर हो अरे तूं एक ऑर्डर सोड पुलिसांक
की तेका आहा थितोल्लो धरून हाडचो म्हणून जायना त्याला ऑर्डर दिल्या प्रमोद सावंतान ऑर्डर दिल्या पुलिसांक तेकाच लागून पूण हितून थोडे बरे इन्स्पेक्टर आसात पुलीस आसात बरे जरी तर त्यांच्या कानार पडले सांगले तांकां जाल्यार म्हाका विश्वास आसा हे पुलीस भियाचे ना तेजी ऑर्डर मेळोंक जाय ना जाल्यार तांकां फाल्यां ट्रान्सफर येतले ते सांगतात कळ्ळें न्हू जाल्यार प्रमोद सावंतान जे लोक आमचे आनीकूय भायर सरपाच्या आनीकूय सोदतले तेन्ना प्रमोद सावंत आमच्या सीएमा कडेन मागता की आमच्या लोकांक प्रोवोक करनाका आमच्या लोकांक भडकोव नाका तेका अरेस्ट करिनासतना तूं अरेस्ट कर कोणूच रस्त्यार येवचे ना घेतले काय जाव तुम्ही कितें येवचेच ना न्हू जे अन्याय जाला पुलीस आमचे कांय एक्शन घेयना एज पर द हाय ऑथॉरिटीजा उपरांत तेका लागून आमकां सगळ्यांक रस्त्यार येवचें पडटा कित्याक तेका अरेस्ट कर म्हणून अरेस्ट करात अरेस्ट करात अरेस्ट करात अरेस्ट करात अरेस्ट करात अरेस्ट करात जाल्यार भावानो भयणानो आमचे खुबशे भाव हिंगाशे उलोवपाचे आहा आमचे हिंदू भाव हिंगा येयलेले आहा ते तुमकां थोड्या उतरांनी आसतले मातसो तुमचो टायम दिया एक 45 मिनिट्स रोखडी काबार करुया मातशे उबे राव ओके आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियराक लागून आमी मातशे पाशेस काडूंक जाय आमी आमचो टायम दिवपाक जावो आनी दुसरे आनी एकूच सांगता निमाणे एका गव्हर्मेंटान कायदो काडपाक जावो असले जे रिलिजनाचेर कोणीय स्टेटमेंट काडटा तांकां ताबडतोब तडी पार करपाक जाय करपाक जाय काय नाका लॉट ऑफ प्रोसिजर आसता आतां दुसरो काडपाक दी इमिजिएटली नाल्यार तो प्रोसिजर आसता खूब प्रोसिजर आसता भावानो हांव तुमकां जाव जाल्यार मागीर सांगता खूब प्रोसिजर आसता म्हाका खबर आसा कळ्ळें न्हू हो तेंच्यांनी एमेंड करपाक जावो ताबडतोब व्हडले स्टेटमेंट काडले दुसऱ्या व तिसऱ्या दिसा चला तडी पार 6 म्हयने ताका घेवंक जायना हांव आतां हांगासर डिमांड करता आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियराचे एक्सपोजन आसा हें आसा कळ्ळें न्हू खंयची कूड उक्ती करतली तेन्ना ह्या मनशाक तडी पार करचो जे मेरेन आमचे काबार जायना थिंगा ते मेरेन अरेस्ट करून तडी पार अरेस्ट करून तडी पार अरेस्ट करून तडी पार कळ्ळें न्हू जाल्यार सीएमान कित्याक सांगलेलें आय विल नॉट अलाउ दिस कित्याक करिना तो अरेस्ट कित्याक अरेस्ट करिना फादर बॉलमॅक्सा कोण अरेस्ट केलो ऑन व्हॉट बेसिस दे अरेस्टेड फादर बॉलमॅक्स सगळे उलयतले We want justice! We want justice! We want justice! We want justice! आमचो गांव भाव एक रिपोर्टर कळ्ळें न्हू बाब गोवेकर शांतिकांत चंद्र आमकां लायटली घेता हां तो तुमकां We want peace. 2 उतरां सांगतलो गोंयकारांक जेबूल आमी सगळे गोंयकार बिफोर एनी रिलीजन वी आर गोवन्स फर्स्ट गोवेकर हिंदुइजम सगळ्यांत पयलीं आमी गोंयकार मागीर आमी हिंदू मागीर आमी क्रिश्चन मागीर आमी मुसलमान गोंयच्या साहेबाचे जेन्ना अशें स्टेटमेंट येयलें म्हणून आमकां कळ्ळें खरें सांगता गांवदासान दूख जालें कारण गोंयच्या साहेबाक आमी ल्हानपणीसान मानतात आमची फॅमिली गोंयच्या सगळ्या फेस्ताक वयता नोवेनाक वयता आंगवणीक हें करतात आनी जेन्ना कोण तरी एक वेलिंगटन नांवाचो मनीस येता आनी नाका जाल्लें उलयता तुका तुमकां सांगता आमच्या सगळ्यांचे सेंटिमेंट कळल्यात तर आयज आमी हांगा आसात आनी वी रियली प्रोटेस्ट न्हय हे जे कडेन कितें उलयलां त्या मनशाक मॅक्झिमम पनिशमेंट नॉन बेलेबल वॉरंट ताका येवंक जाय तेजे शिवाय उपाय ना दुसरी गजाल हेंचे तरेश कशें येता आयज आमी इतली पोर्तुगीज गेल्या उपरांत 1961 उपरांत आमी भाव भयणां कशी जियेता जावं हिंदू जावं क्रिश्चन तांकां डेअरिंग कशें येता म्हाका समजना आनी हे लोक आमकां सांगचे गरज ना आमी कोण कोणाचें कितें आनी खंय आमी जियोंक जाय तें आमकां गरज ना ह्या लोकांनी वेलिंगरा सारक्या मॅड लोकांचे आमकां सांगपाचें ही मस्ट बी थिंकींग हिमसेल्फ अ ग्रेट पर्सन बट फॉर अस ही शुद्रा
जस्ट मॅड डॉग. सो आयचे सभेत आयच्या ह्या धाकटे बैठकीत हांव सांगता की ह्या मनशाक अरेस्ट जावंकूच जाय आनी ह्या मनशाक अरेस्ट जावन बाकीच्यांकूय कळोंक जाय की बाबा आमी जेन्ना कोणाचे सेंटिमेंट्स दुखयतात आनी दुसऱ्याचे आस्ते कडेन श्रद्धे कडेन भावने कडेन खेळनाका रे बाबा. दिस इज व्हेरी व्हेरी रॉंग. जे घडलां ते वायट आसा आनी ते वायटाचेर तेका कितें तरी पनिशमेंट जावंक जाय. तेन्नाच ही गोंयची जनता जावं तो हिंदू जावं क्रिश्चन जावं मुसलमान आमी ओगी रावतले. नाजाल्यार ओगी रावचे ना. जोपर्यंत ताका अरेस्ट जायना तोपर्यंत ह्या गोंयांतलो खंयचोच मनीस ओगी रावचो ना आनी ओगी रावंक जायना. कित्याक आयज जर हें घडलां फुडें व्हरोंक शकता. सो वी वॉन्ट जस्टीस. वी वॉन्ट government to arrest him and not only arrest, put him under bus. Non-believable arrest त्याच्या अगेन्स्ट हे जावंक जाय. सो हांव मागता ह्या वेळार सगळ्यांचे सेंटिमेंट सरकारान हे करून घेवचे, एक्शन घेवची आनी हो जो कोण मनीस फुडें सरला ताका मॅक्झिमम शिक्षा जावची, पनिशमेंट जावची. सो थँक्यू व्हेरी मच. गॉड ब्लेस. आमच्या मुखार आता येता बाय ब्रँडा लोबो. मागता ब्रँडा कडेन जे तेचे विचार आसा ते मांडटा. नेक्स्ट कोण आम्ही सगळीं हिंगा एकठांय जाल्यात. आमी जाणात कितें कॉजाक लागून आमी एकठांय जाल्यात आनी हो जो जाला पळय आमचे लागीं तो हे पोतून जावंक खोना. आमी गोंयकारां सगळीं एकठांय आहात म्हणून ह्या मनशाक कळोंक जाय आमी क्रिश्चनिटी आमची खाला पडोंक ना. आमी झिरो लेवलाचेर नात आनी गोंयकारांचो आमचो एकवट आमी तांकां दाखोवंक जाय. आमकां जायते लोक आयज खाला घालूंक पळयतले, जायतो लोक आमकां मोडून तोडून डिवायड करून सोडटले, पूण आमचो एकवट हिंगा दवरूंक जाव. ह्या मनशान जे स्टेटमेंट केला आमचे सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर इतले धटी उलयला, तेजे वयल्यान उलयला ते उलोवंक पोतून इतली लॉस दिसता आमकां. आनी हे तेणे पोतून उलोवंक खोना आनी हेजे फाटल्यान आनी कोणें उलोवंक खोना म्हणून हो आमचो एकवट स्ट्रॉंग दवरूंक जाय. एंड वी शूड प्रोटेस्ट टील ही इज बिहायंड द बार. आणि तो बाराच्या फाटल्यान आसून तेका बेल मेळोंक पावना. इफ इज गेटिंग अ बेल इट इज युजलेस. आता सीएमान हे चिंतूंक जाय की आख्खो गोंयचो लोक आमचो भायर सरला, रस्त्यार हा, रडटात, मागणी करतात फॉर अ रायट्स. आमी कितें मागोना दुसरे. हे तो तेका एकल्या मनशाक सपोर्ट करता आनी हे आख्ख्या गोंयच्या लोकांक तो सपोर्ट करिना जाल्यार आय डोंट थिंक आमचो सीएम इज फॉर अस. The CM is for him. And why? If it's for him, let him go and stay with him, not with us. Okay, he cannot be with us. आमच्या बरोबर तो रावंक जायना. कित्याक आमकां आयज तो सपोर्ट करिना. आयज 5 दीस जाले एकल्या मनशाक धरपाक, तेका 5 दीस लागता. तो एक स्टेटमेंट दिता, फादर बॉलमेसाक केला, तोयच आमी एका कोत्तेले. ही गेले 5 दीस लागले आमच्या फादरीक अरेस्ट करूंक. आमच्या फादरीक रोखडेच अरेस्ट केले जाल्यार आयज ह्या मनशाक 5 दीस कित्याक दिता? प्रेपरेशन करपाक, लिखपाक, प्रेपरेशन करपाक, बेल हे करपाक तो तेका लिपोवन दवरला. आनी कितले दीस दवरतलो? हाऊ मेनी डेज इज गोइंग टू मेक सफर एवरीबडी? ही इज मेकिंग सफर द पीपल, द कॉप्स एंड एंटायर गोवन पीपल. ही इज मेकिंग अ सफर. तो आमकां सफर करता. एंड वाय शुड वी सफर? वी शुड नॉट सफर बिकॉज ऑफ हिम. आनी आमचो रायट आमकां मेळले शिवाय आमी हो एक प्रोटेस्ट करूंक जाय आनी एकवटान रावंक जाय. युनिटी इज द बिगेस्ट थिंग दॅट वी कॅन शेकन एनीथिंग एल्स. युनिटी ना, आमकां कोणें मोडले, आमी भायर सरले, आमी सायडीक सरले, कांय जावचें ना बाबा. आमच्या गोंया काबार जातले. आमकां एकूच जाय की आमी केन्नाय कितें जालें एकवटान रावपाचें. कोणें कॉल केलो याद सगळीं मेळ्यो, हें जाता गोंयान, सगळीं येवची. आमचे बिझनेस हा, आमचे कामां धंदे हा, आय अंडरस्टँड, बट ही प्रायोरिटी दिवंक जाय न्हू, ती प्लीज दियात. आमच्या गोंया ऑलमोस्ट काबार जावंक वयता. भाव भयणांनो ऑलमोस्ट इल्ले उरला न्हू, आमी सांबाळुया. कित्याक आमची भुरगीं आहात आनी आमची घरां आहात. आयज आमी आमच्या गोंयान रावन आमी पोरकी खंय जालेली आहात. दुसरो लोक येवन आमचे रूल ओव्हर करता. वाय? बिकॉज वी आर फॉलिंग वीक. लेट्स शो देम वी आर नॉट वीक, वी आर स्ट्रॉंग. Arrest कर! We want justice. Thank you. हांव मागता आता आमचो मानियल, आमचो कलांगूटचो एक सोशल वर्कर, तेजे कडेन 4 उतरां उलोवन आमच्या लोकांक. तुमकां सगळ्यांक देव बरी सांज आवडेता. आमी जाणाव ह्या दिसांनी आमच्या गोंयांत कितें घडटा पळय तें.
आता 4 दीस फाटी वेलिंगकारान आमच्या धर्माचेर एक स्टेटमेंट काढलो सांगून की सेंट फ्रांसिस झेवियराचे DNA टेस्ट करचे म्हणून. या त्याच्या स्टेटमेंटाक दिवपाक फक्त वेलिंगकार रिस्पॉन्सिबल ना, हातून सीएम बी तितलोच रिस्पॉन्सिबल आहा. कारण केन्ना पासून असलो अनफिट सीएम या गोंयांक आसतलो तेन्ना पासून असले अनफिट मनीस जे आपल्याक हिंदू म्हणटा ते अहे फुडें येतले. हो हिंदू जो आपल्याक म्हणटा आमी हांगासर पयल्या हिंदू खूब आहा. ह्यो योग हिंदू धर्माचेर एक दाग जावन आसा. ह्यो एका हिंदू म्हणपाक जायना. जरी तो लोक हिंदू धर्माचो तो मनीस खरो आसलो जाल्यार दुसऱ्या धर्माचेर तो उलोवचो नासलो. हांव म्हणटा वेलिंगकाराक तुजो धर्म तुवें सांबाळपाक जाय, आमचो धर्म आमी सांबाळटा. तुका आमचो धर्म सांबाळपाक तुका ठेका दिवंक ना कोणेन. तुका जो यूज करता आमी जाणा आमच्या गोंयांत आयज कितें चलता ते हिल कटिंग चलता. सगळ्याक कितें कितें बीजेपीन चलयला पळय ते. बीजेपी एक मदारी कसो जावन ह्या माकडाक वेलिंगकाराक ते नाचयता. ह्यो जावन आसा ह्यो माकोड गोंयचो. फक्त जेन्ना बीजेपीक जेन्ना बीजेपीची बॅड पब्लिसिटी जाता, जेन्ना तांकां नांव तेजें सकलं वयता तेन्ना असल्या मनशांक वेलिंगकार सारख्या मनशांक ते फुडें काडून आपले जे अटेन्शन जे आहा ते डायवर्ट करूंक मागता. देखून हांव मागता सगळे आमचे हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम जे लोक आसा असले मनीस येतेले वयतेले हांकां आमी चड हे करूंक जायना. पुणी असल्या मनशांक आमी चड लूज सोडूंक बीन जायना. कित्याक ही भोंगतात अशी सुणी भोंकीत रावतेली. सो आमी पळोवपाक जाय की आमचे गोंयचो हेतू खंयच्यान आसा पळय तो. सो जे तो उलयला की सेंट फ्रांसिस झेवियराचो DNA करचो म्हणून म्हाका दिसता हाचो पयलो DNA करपाक जाय. हो खरोच आमचो गोंयकार की ना पळय तो. आनी म्हाका दिसना हो गोंयचो आमचो गोंयचो हेची पयली DNA जावपाक जाय. इतलेंच सांगून हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें. हांव मागता आमचो गांवडो आनी एक्स सरपंच बाब सिल्वेस्टर फर्नांडीस हेणे आपली 2 उतरां सांगची. यो फुडें कम यो रे. नो प्रॉब्लम. माझे सगळे गोंयचे भाव आनी भयणांनी आनी तशेंच आमचे शिवोलकर भाव आनी भयणांनी, आज तुम्ही सगळे सांगला ते फ्रांसीस बाबान मागीर आमचो रिपोर्टर आनी आमचो कालांगूटचो एक भाव तो उलोवन दिला आनी तेणें सांगला आमचे सेंट झेवियराचेर कशें कशें कितें भासाभास करतात आनी कोणी उतरां उलयतात. आनी हो वेलिंगकार हो भाव गोंयचो भाव तो नको आपूण कितें करता तो ताका आज ना फाल्यां सेंट झेवियर ताका दाखयतलो. थँक्यू. हांव हांगासर मागता जरी तर कोणाक खोशी आसा ह्या हेजेर एड्रेस करपाक हिंगा जाल्यार फुडें सरचें लोचचें न्हू. कळ्ळें न्हू. सर तुमच्या मनान कितें आहा तें उलया, फ्रीली उलया. तितून कांय वायट ना. कळ्ळें न्हू. तुमी डॅरिंग करा, फुडें सरा आनी फुडें सरपाक जाय. तुमी फाटीं तर रावशात, आमी सदांच फाटीं उरतले. फुडें सरपाक जाय. ते मागीर बोडयेर पडना जाल्यार खंयतरी पडो. यू हॅव टू स्पीक. कितें तुज्या मनान पळय कितें आहा पळय तेन्ना मागता, रिक्वेस्ट करता जे कोणाक उलोवपाचें आसा जाल्यार मातशें फुडें यो प्लीज. पयलो प्रमोद सावंतान कितें सांगलेलें रस्त्याचे आमी सेलिब्रेट करतल्यो म्हणून. पूण तो आयज कितें प्रमोद पळय कितें उलयलो न्हू ते सारकें रॉंग उलयता. कित्याक एका सपोर्ट म्हणटा पळय तो ज्या मनशाक पळय उलोवंक दिला न्हू तो मनीस फुडें काडला न्हू तो आमचो गोंयचो न्हू तोय भायलो आसतलो. त्या लागून आमी सगळ्यांनी चिंतूंक जाय कितें आमी सगळे एकठांय रावन बरें तें कितें करूंक दाखोवंक जाय. आनी कोडी ना तर आमी सदांच हेच उरतल्यो. सगळे फुडें सरया गोंयकार म्हणून आनी उलोवया आनी दाखोवया. देव बरें करूं. Baba, anyone else in the behind who want to talk? By the time you are coming, please remember all those who are gathered over here. Don't forget the actual motive behind this. This is not just a division, it is a diversion. They are diverting us from the actual issue.
Every time the government falls in trouble, ekle bakrak dhatta futter. The gun is placed on his shoulder, shot, topollo trasan. Don't forget what's the actual motive behind it. They will come. Yesterday, one of the journalists asked the CM, why is he not arrested? Chal, Mudla. Watch the video if you become live. Chal, you are a CM, you are a person who is elected to represent Goa, and your words are chal. You don't have respect for the sentiments of the people of the state. Step down. Dhara boss, ami ata fullan. The same way everyone has come forward now, you want to send these people over here with lathis. Are zaidana dhad mare. The actual issue is not being taken. When you want to come into power, you come door to door. Ata phati basta hai. Now you want to sit behind the bloody driver in the car and it's all manta hai. And enka dhatta mai fullan. Yenche kina ala re. They are doing their duties. You should do your duty first. Don't send someone else to do your job. It's not only Wellington. Remember this. There are more people behind him. Oh, bokro to deka fullan dhalla. Everyone is saying, eh, gya de bhai chhodna ka. Take it here. Remember, future is there. It's not only you. Tomorrow no italo. How old is he? 75. 75. Just got married 2 years ago. Got married at this age. That means he's got inside there. What is stopping you? Not for marriage, huh? From coming out in support of St. Francis Xavier. Goa is a place of unity. Hindus, Catholics, Muslims. Every Ganesh Chaturthi we get excited and we go. I take my children and I go. Every Christmas my friends come at home. For Muslims, during their festivals we go for them. What is happening now? So there's someone else. This is the time not to get scared. You need to come in front and talk. Yes. Don't stand behind the camera, come in front. Yes? Yes. Go. Mr. Francis will explain to you. जे पळय आमी आमच्या भाव भयणाची सिग्नेचर घेवपाक पेपरार हें केलेली जी आनीक 2 तरी हुंय फाटी उरलेली आसा ती आमकां सगळी क्लब करून आमचो PI हिंगासर येयलोलो आसा कित्याक आमी तर सगळे पुलीस स्टेशनार अंजुना वचत जाल्यार थंयसर धाकटुलोसो जागो आमी सगळे भायर पावचे ना तेन्ना आमच्या PIक हांव रिक्वेस्ट करता मातसो हांगासर येवन की जे आमचे पळय आमी कंप्लेन हे केल्लेले आसा तेका ते आमी दिवया आनी मागीर हांव तेच्या बरोबर आनीक 2 भुरग्यांक घेवन वचोन थिंगा तेका एंट्री करून आमकां दिवया ओके ते मागीर सांगता फुडें प्रोसिजर ते काडून बिचोले धाडटले दीस इज द सिस्टम कायद्याचे हो हे ते सगळे आनी थिंगा सगळे क्लब करतात क्लब म्हणजे सगळे एकठांय करतात आख्खे गोंयचे आनी त्या प्रमाणे ते स्टडी करून मागीर फुडें कितें प्रोसिजर करूंक जाय ते करतात तेन्ना हांव मातशें 1 मिनीट राव आमच्या PIक रिक्वेस्ट करता स्टडी करपाक 12 मिनिट स्टडीच करता हो आमचो अंजुना हेजो आतां सध्या इन्चार्ज तो आहा तेका 3 कडेन चार्ज आहा म्हापसा आहा अंजुना आसा ओके तेन्ना बाबा गोम्स पेपर कम I'm going to read the complaint that is going across. Would like to listen, please listen. It's being sent to the PI of Anjuna Police Station. The subject is complaint against Subhash Wellington for the hate campaign he has undertaken and his statements against St. Francis Xavier. Demand for Wellington's arrest and externment. This is coming under the banner of Sholkar Onso Equote. You all have signed on this. If you all have not seen it, one copy is going to stay with us. Please come forward, take a look at it and go ahead. We are giving the same thing across to him. Please make sure that there's a follow-up after this. Unlike yesterday's issues. It's entertained and then it's thrown away. Follow-up has to happen. People like you, people like us have to go ahead with it. He's doing his duty. We need to do as citizens our own duty. Yes? Come this side. Alistair, is it going to be filed as an inward copy or Yeah, don't worry, we'll do that.
तुझी कॉपी ओके आणि ही आमची इनवर्डाची गिव अ लुक मासे पळय या साईड मासे सर या साईड ओके तुम्ही I need to know when we will get it. Once this is filed, they are going to the police station and getting the inward. Anyone who had that question, Mr. Francis will be going ahead to do this. along with you. If there's anyone who's not signed, please contact us. Okay? Thank you. मासे पाठीवाला फोटो पाठी मासे Thank you, sir. Who did not sign? Anyone that's left? Please quick, please. हे कंप्लेन आणि माझ्या नावावर घातलेल्या कित्याक घातलेल्या फाल्यां समज पुलिसांनी कितें नोटीस काढली कितें काढले तुम्ही भियेतले थोडे भुरगे तेका लागून आय एम एवर रेडी कायद्या फाटल्यान झगडपाक व्हेरी गुड लागून हे मेन पयली सायन हांवें मारलेल्या म्हाजे एड्रेस दिलेल्या ओके थँक्यू आम्ही आता वयतात Thank you, media. Morena
अच्छा तुमकां सगळ्यांक एक कळोवणी करता. थँक्यू मिडिया. ट्यूसडेक आमच्या कालांगूट आसतली सेम टायम 6 o'clock टायम आसा.